नमस्कार. आयज मिराबाग आसा हांव. येवपाचें कारण म्हटल्यार आयज 47 म्हणजे 47वो दीस हांगसरल्या लोकांचो हो प्रोटेस्ट ठामपणे असो चालू आसा आनी तेंची एकूच मागणी आसा. जशें आमी मागतात की आमची म्हादई आसा तेजेर अत्याचार जावंक जायना, आमची मांडोवी आसा तेजेर अत्याचार जावंक जायना, तशेंच ह्या लोकांचें म्हणणें आसा की मिराबाग जी नदी आसा पळय तेजेरूय अत्याचार हो जावंक जायना. सो आयज तेंच्यांनी एक गजाल थारायल्या. सरकारा कडेन तेंचें उलोवपूय जालां आनी सरकार जें तांकां सांगता तें खंय तरी तांकां पटना. आतां कशें आनी कित्याक पटना हे हो तेंचो दोगांचो विशय आसा. पण म्हजो जो विशय आसा तो एकूच विशय आसा. हांव परतूय म्हणटलो, जर लोकांक खंयचो प्रकल्प नाका, जर लोकांक दिसता की हो प्रकल्प आमचो गांव इबाड करूंक शकता, जर लोकांक दिसता हो प्रकल्प खंय तरी फुडें वचोन आमच्या गांवाची नाशाड करूंक शकता, ज्या अर्थान आयज मोरजे म्हणनाका, आशवे म्हणनाका, मागीर आसागांव म्हणनाका, हे जे आमचे सुंदर गांव आशिल्ले पळय आयज काबार जाले, खंय तसलेंच कितें तरी ह्या गांवांत सुद्दां येत हो भंय हेंच्या मनान आसा. सो ह्या लोकांनी एक गजाल थारायलेली आसा. आयज हांव तेंच्या वांगडा आसा आनी हांव समस्त गोंयकारां कडेन मागतां की सोमारा दिसा सकाळीं आझाद मैदानाचेर हेंचो प्रोटेस्ट आसतलो. हांव आसतलो, म्हाज्या बरोबर खुबशे लोक आसतले, तशेंच ह्या गोंया खातीर वावुरपी जे लोक आसा ते आसतले. फाल्यां ते सरकारान आसुनी अथवा विरोधान आसुनी हे लोक आसतले. तशेंच हांव मागतां सगळ्या युथां कडेन की येवन तुमी ह्या लोकांक सपोर्ट दिवचो. तुमची युनिटी आसा गोंय वाचोवपाक, गोंया खातीर तुमच्या मनान मोग आसा, प्रेम आसा आनी तुमकां दिसता की हे फुडले पिळगे खातीर करप खूब गरजेचें आसा, तर तुमी सोमारा दिसा येवन ह्या म्हाज्या मिराबागच्या भाव भयणांक हेल्प करपाचो, मदत करपाची आनी तेंच्या बरोबर ठाम अशें उबें रावपाचें. इतकें म्हाका उलोवपाचें आसा. आनी हो जो म्हाजो उलो आसा पळय हो कित्या खातीर आसा हेजें डिटेल एक्सप्लेनेशन तुमकां हांव फुडें पळय दाखयतलो. सर, बीजेपीचो प्रेजिडेंटान दामून सुद्दां मिराबागच्या लोकांक आपयलेले, तशेंच सीएमाच्या सुद्दां बंगल्यार ते गेलेले. अजून कितें सुटावो जायना? खंय तरी मिराबागचे लोक चुकता काय मिनिस्ट्री चुकता? हेजेर तुमचें मत कितें पळय, आसा? आमी कोण चुकता हो विचार करूंक जायना. आमी कितें पळोवपाक जाय की बाबा लोक हॅपी आसा काय ना. आतां म्हाका एक सांग, म्हाज्या मनाक जर सॅटिस्फॅक्शन ना की तूं कितें म्हाका दिता तें, तूं म्हाका इसवण दी रे, फाल्यां चोणक दी आनी पालू दी, पण म्हाका दाळूच खावपाची आसा न्ही, तर म्हाजें मन तूं बदलूंक शकना. तशेंच ह्या मिराबागच्या लोकांक तांकां जाय ही जी तेंची नदी आसा ही सुखरूप राविल्ली. हेजें कारण कितें आसा तो जॅकवेलाच्या गजाली उलयता. आतां प्रमोद सावंत आमचो जो मुख्यमंत्री आसा तो जॅकवेल, तशेंच जर ताका दिसता जॅकवेल येत जाल्यार फाल्यां गणपती खंय बुडयतले आमी. एवरी पावस म्हणजे जो मनसून सीजन येता पळय हो डिझास्टर घेवन येता. आतां पर्यंत प्रमोद सावंतान ह्या डिझास्टराचेर कितकेशे तोडगे काडले हो वायट पेपर करपाक जाय. सो म्हणजे जो प्रॉब्लम आसा पळय तेजेर सुटावो कसलो जायना. बाबा बंधारो नाका जाल्यार त्या बदलेक हें उदक कशें तरी व्हरपाक खंयचो दुसरो प्रकल्प, ही आयडियार आसा. म्हणजे नश्ट करपाच्यो आयडियाज तेंच्या पॉकेटान भरोन पडलेल्यो आसा. गांव वाचोवपाच्यो किंवा गांवकारां खातीर कितें तरी करपाची ही मनाची जी तेंची खुशी आसा पळय ही खंय तरी सरकारानूय दिसती पडना, हेंचो जो आमदार जो स्वता स्पिकर आसा तेज्या भितरूय दिसती पडना. सो हे जें कितें आसा न्ही हें खंय तरी आमकां अशें दिसता की हें उदक लोकां खातीर न्हू तर खंयची तरी कंपनी जेच्या घशान घालपाक किंवा तेजें पोट भरपाक वापरपाचो प्रयत्न जो आसा हो ह्या रुपान चल्लेलो आसा. मिनिस्टर म्हणटा इतके सिरियस ना, परत तोच स्टेटमेंट एका मिनिस्टरांच्या तोंडांच्यान भायर सुटला. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? मिनिस्टरान चिंतपाक जाय, हांगा जागृत देव आसा. फाल्यां जर तोच सिरियस जावन हॉस्पिटलान पडलो जाल्यार आय थिंक ही शूड थिंक ऑन दीस अगेन. हांव सुभाष शिरोडकराक सांगता, म्हाका बरो वळखता तो आनी तो जाणा हांव कोणाच्या सपोर्टान केन्ना उलयना म्हणून. म्हाका कितें जाय, तुका जर लोकांक नाका पळय तो हिशोब कर. फाल्यां 27 जर लोकांनी म्हटलें तूंच नाका कारण तूं सिरियस ना गोंय वाचोवपा खातीर,
तर मागीर तूं कितें करतलो? आयज सिरियस आसा काय ना पळय हें 27 लोकांक कळटलें, पूण तेज्या पयलीं हो लढो आहा पळय हो बंद जावचो ना, आनी बंद जावंक आमी तरी दिवचे ना. असेंब्लीन एका मंत्र्यान म्हटलां परत परत जर ऑब्जेक्शनां अशी जनता जर उखलपाक लागली गव्हर्मेंटाच्या प्रोजेक्टांक तर मंत्री कितें करतले? कशें डेव्हलपमेंट जातलें गोंयचें? डेव्हलपमेंट खाली बंधारे बांदून जाता काय? डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें हें मंत्र्यान पयलीं समजून घेवंक जाय. जो बी मंत्री हें उलयला तेका हांव एक सांगूंक सोदतां, तुमी पयलीं मनीसताचें डेव्हलपमेंट करा, म्हणजे जे लोक आसा पळय तांचें डेव्हलपमेंट करा. तुमी तेंचे वेजीस वाडयना, आज तुमी तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज दिना, तुमी तांकां बिझनस ऑपॉर्च्युनिटीज दिना. आयज तूं पळय मांडवी सारक्या नदयेन गोंयकार कितकेशे आहा. आयज सिलिंडर नासल्या कारणान कितके गोंयकारांची हॉटेलां बंद आसा, ज्या कारणान कितके तरी गोंयकारांचे पोट बंद आसा. हेंचे पोट चलया, हेका म्हणटा डेव्हलपमेंट. थोड्याशा लोकांचे पोट भरप जर हें डेव्हलपमेंट आसा न्ही तर ह्या देशा भितर आमकां हें डेव्हलपमेंट नाका. सरकारान हांगा एक बंधारो म्हटल्यार होच जागो मातशें दाखोवया. होच जागो तो बंधारो. आतां तेजेर लोकांचो अपोज आसा. लोकांचो अपोज म्हणजे लोकांक तो नाका म्हणून सरकार आतां एक नवो तेजेर एक पर्याय सोदला सरकारान, म्हणजे तो जॅक वेल. आतां हांव कितें म्हणटा, हांगा जर आमी मातशें पळयत जाल्यार पळय दाखय, हांगा सगळे आमचे गणपती आसता न्हू पावोवपाचे, थंय देवाचें आसा. हाका हांवें फाटीं दाखयलेलें थंयसर हस्ती बी सोडटात. हे सगळे गणपती पावोवपाची जागा. जॅक वेल जर हांगा मदीं येयली तर गणपती विसर्जन खंय करप? गणपती विसर्जन खंय करप? जशें आमी पळयलें की हांगा गणपती विसर्जन जाता, हें साहजीक आसा, हें आमकां खबर आसा. थंय जागृत देव आसा. तर ते कशें करतले? हेज्या खातीर ह्या लोकांची मागणी आशिल्ली की आमकां बंधारो म्हणटा तो हांगा नाका, कारण धार्मीक खंय तरी भावना लोकांची दुखावता. सो जर सरकार भावना दुखावता म्हणून जर सेम प्रकल्प मातसो दुसऱ्या भशेन, म्हणजे पयलीं जे लॉलिपॉप आशिल्ले पळय ते येल्लो कलरान आशिल्ले, आतां जे लॉलिपॉप आसा ते ब्लू कलरान आसा. आतां हांव कितें उलयता पळय हे टेक्निकल लोकांक सारकें समजतलें. ब्लू कलरान आसा हें दाखयलें. आतां क्वेश्चन कसो येता, आमकां हांगा बंधारो नाका किंवा ही जॅक वेल नाका, हेजें सरळ कारण म्हटल्यार हांगा गणपती विसर्जन जाता. तशेंच जर आमी म्हटलें की बाबा हे पिवपा खातीर पाणी व्हरता, पिवपा खातीर जर हे पाणी व्हरता तर सेलावली डॅमाचें उदक म्हाका दिसता इनफ आसा. हांगा आजून एक धरण आसा खंय शिरोड्यान. आयज सरकाराक हांव एक बारीक परत प्रश्न करता, सेलावलीच्याच लोकांक खंय उदक ना पिवपाक. सेलावली डॅम आसून थंयसरल्या लोकांक उदक ना. आतां हांगा खंयच्या लोकांक उदकाची टंचन आसा? म्हजो एक ओपन आनी एक ओपन असो डावट आसा की हें जें उदक आसा हें खंय तरी बॉटलिंग कंपनीक वचपाची शक्यता आसा. हेज्या खातीर खंय तरी आमची भावना म्हणटा ती दुखयलेली गेली वयता. खंय तरी हांगा लोकांचो रेस्पेद उरना, लोकांच्या उतराक लोकांच्या समजीक खंय तरी हांगा मान ना. हो सरकारान अशें करच्यो न्हू आनी हे एकदां कॅन्सल करचें. आतां एक खऱ्यांनी इम्पॉर्टंट गजाल, पयर जेन्ना CM म्हणटा की आपूण जॅक वेल करतलो, आनी हेज्या पयलीं सुद्दां आमी पळयलां की हांगा ही पायपलायन आसा मिराबागान. आमी आतां मिराबागानूच आसा, ही पायपलायन आसा. तर म्हाजो प्रश्न कितें आसा, 700 K चो पायपलायनची गरज कितें आसा हें सरकारान पयलीं क्लियर करपाक जाय. आयज जे ते प्रेजेंटेशनां म्हणटा, पब्लीक हियरिंगां म्हणटा, पण हेतून आयज पासून आमकां हेजो आन्सर गावना, अथवा जे स्पिकर्स उलयतात म्हाका हेजेर कसलेंच क्लियरिफिकेशन गावना. सकयल जर आमी आतां पळयता जाल्यार तेजो जो ब्रेथ आसा तो ब्रेथ पळयलो किंवा डेप्थ पळयलो तर पाणी हें सगल्यांक जाय हें हांव मानतां, पण पाणी 700 K पायपलायनीन व्हरप हेजेर एकूच निश्कल्प येवंक शकता, हें उदक खंय तरी बॉटलिंग कंपनीक वयता, ज्यो मिनरल वॉटर करपी ज्यो फॅक्टरीज आसतात, कंपनीज आसतात, तेंच्या खातीर इतकें पाणी व्हरोन सांठोवप ओके. म्हाका दिसना हें खंय तरी लोकांची तान भागोवच्या खातीर सरकारान हो स्टेप घेतला. सो परत एकदां म्हणटलो
दिस इज कम्प्लिटली बिझनेस प्रपोजल. हेतून लोकांक कसलोच फायदो ना. सरकारान एकदां परत विचार करचो.